सांगची गितांनी गायता सोम्या घरसून ताचे मुखार येता कितलो वतो तो देव आमचो हरसून फावो जालो मोगान आमकां ओसो कितलो वतो तो देव आमचो हरसून फावो जालो मोगान आमकां ओसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. मोगाच्यानो आदल्या हप्त्यांत आमी सबार घरांक भेट दिवन मागण्या गेल्ल्या आणि घरांत मागण्या मात्र न्ही आपयल्या एका कुटुंबान तांच्या अंगडीन ती मागणी करीचे म्हणून आमकां आपयले. तशें आमी सकाळीं वचून तांच्या अंगडींत सांगाता मेळोवन कुटुंबा सांगाता घेवन आमी मागले आणि त्या अंगडींत तांच्या सांगाता मेळोवन मागता आसतना कुशीनी जायत्यो अंगडी आशिल्ल्यो आणि त्या कुशीच्या अंगडीक येवन म्हणटात फादर फादर आमच्या अंगडीक इल्लें शेणया आमच्या अंगडीक इल्लें उडया म्हणटाना हांवें कितें म्हळें हांव कांय बोटू न्ही हांगा पुजा करन थंय येवन तुमच्या आंगार उडोवंक हांव कांय बोटू न्ही म्हळें हांवें. भावा भयणीनो जायतीं हांगा आसले आमी तितलें केल्यार पुरो म्हज्या आंगार इल्लें उडयल्यार पुरो खंयगी पुजा करन हाडिल्लें कितें इल्लें खावंक दिल्यार पुरो. आमचे कडेन दुसरे भाव आसात खंयगी पुजा केल्ली आनी दितात भगवान का प्रसाद म्हणून. तशें थोड्यांनी कण गेल्ले आसतना प्रसाद जाता न्ही. आज तुका आनी म्हाका हांगा आसल्यार एकल्या कळटलें केवळ असली पितूसपण आदारल्यार आमकां देवाचो आदार ना. पूण जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर कितें केलां रगत वरयलां ताकाच ताणें आमकां जिवीत जावन जिविताचें खाण जावन दिलां हें आमी समजल्यार मात्र जेजूच्या मासा रक्ताचें त्या जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त कितें म्हणल्यार आमकां समजता. जेजूचें जिवीत आमचें करून घेवचें आनी जेजून बसयलेलो तो पवित्र आत्मो जिवीत दिवचो पवित्र आत्मो हांवें आनी तुवें आमी जोडचो आनी त्या वरवीं जेजू सोवें देवाचें भुरगीं जावन एकवटान जियेवचें हें चड गरजेचें भावां भयणीनो. देखून आज देवाचें उतर आयकूंक वता आसतना सारकें समजून घेया जेजूचें मास कितें सारकें समजून घेवया जेजूचें रगत कितें सारकें समजून घेवया जेजू सोय एकवटचें कितें म्हणलें सारकें समजून ताच्या त्या एकवटांत ताच्या त्या मोगांत आमी जियोंक कशी व्हरया. आनी जर तर अशें आमी येदोळ जियोंक ना केवळ पितेसपणा आदार न केवळ कोणी कितें सांगलें तें पातयेवन जेजू सोय एकवट जोडच्या बदलाक केवळ नांवां तिकीत आमी मागणें केलां नांवां तिकीत आमी जेजूक वळखल्या नांवां तिकीत आमी क्रिस्तांव म्हणल्या बरी जियेता तर ताचे लागचें म्हणजे देवा लागचें भक्सना मागया आनी त्या वरवीं हेरांकी जेजूक साक्ष जावन जियोंक ह्या जेजू अशें तांकां हाडूंक आमी चलवाल्या तर आमचे पाताक देवा विरोध आनी पेला विरोध तें कितें आमी आदारलां तें वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातके सरपुदरा देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणूच्या जिविता पावो.
सोन्याका क्रोध सोन्याका क्रोध Krista Katrota Krista Katrota Somya Katrota Somya Katrota महिमा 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 देवा को सर्गी आणि शांती त्याच्या संसारी सर्वस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदेना देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोटा सोनिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकोता तो बापाच्या ओझ्यात बसला आमचे मागे मानून घे त्या कवितज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबोमोगाळा बापा वेळा काळापूर्वी शब्द जावन आसलो तूं मनीस जालोय आनी संवसाराक आयलोय आनी जिविताचें खाण जावन आनी सर्गीचें मान्नान जावन तुजें उतार तुवें आमकां दिलें तें तुजें उतार तुज्या पुता जेजू थंय मास जालें आनी आमकां जिवीत लाभलें तें उतारांत आमी आयकता आमचें तें मास जावन जिवीत जावन तें हेरांक तुजे सचेवची वाट जावन उक्ती जावन हें आमी मागता हांव तुज्या त्या बळवंत नांवान तुझी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससना निर्गमन पुस्तकांतले वाचप वळ 20 अध्याय 24 मैजेन येवन सर्वेस्वराचे सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका थाळ्यान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्वरान सांगली सर उतरां आमी पाळटल्या देखून मैजेन सर्वेस्वराची सर उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले ताणें होमबाली भेटयली आनी फाड्यांक मारून सर्वेस्वराक शांती बाली भेटयली मोइजेन रगतांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाले आनी उरलेले अर्दे रगत वेदीचेर शिंपटायले ताणें सोल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें तांणी जाप दिवन म्हळें जें कितें सर्वेस्वरान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या आमी ताका विधेय जातल्या उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिंपडावन म्हळें हें ते रगत सर्वेस्वरान ह्या उतरां प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्याचें देवाचें उतर हें देवाची वडपकार जेजू तुझी उतरां काळजाचो संत
दुसऱ्या वसप हेब्रावान बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 9 वाक्या 11 तान 15 म्हणसर. पूण येदोळूच लाभलेल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ यजाक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलेलो वो तांबू मनशाच्या हातांनी बांदिल्लो न्हय जाय की तो या श्रेष्ठचोच न्हय आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरतासतना बोकड्यांच्या वा पाडक्यांचे रगत घेवन न्हय बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सशनाक बाळता ती सोडवण ताणें आमकां जोडून दिली. बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत आनी लासलेल्या फाडयेचो गोबर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायिल्ल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. सशनाच्या आत्म्याच्या वरवीं तांणी आपणाकच एक कतावीण बालिकच देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादी करण्यातावन म्हणजे पातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जीवन देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ पोरण्या कराराकाल आदारलेल्या अपराधाची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां बसयिल्ले सशनाचे दायज लागच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. उतर तुझे सोम्या देवो मोझ्या मेटा प्रकाश पांकोन मोझ्या दिसपत्या जीवना. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. सामर्थ्याचो वांजेल आवस्वर 14 वळो 12 तावन 16 आनी परत्यान 22 तावन 27. St. Mark's Gospel chapter 14 verses 12 to 16 and 22 to 26. बेखामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिशू जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्कांचें जेवण तयार करीजे म्हणून तो म्हणटाय. तोळ आपल्या शिसा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा, मिस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगाता पास्कांचें जेवण जेवणचें म्हजें जेवण आसा खंय आसा. तो सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें सालतो तुमकां दाखयतलो, थंय आमकां तयार करा. शिस भायर सन गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीचसो तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्कांचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितास तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितास ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत. सल्लो तीर करता तें समेस्त मनशां पासत वारयल्लेलें. सत्य हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत
नव्यान पियेसर ह्या फुडां दाकां पळोवचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जाताच ते ओलिवेत दोंगराक बैसन गेले. देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आचरता. कॉर्पुस क्रिस्ती म्हणटा आमी. कॉर्पुस म्हळ्यार बॉडी, क्रिस्ती म्हळ्यार क्रिस्त, बॉडी ऑफ क्रायस्ट. देखून जायत्या जाणांक हे कॉर्पुस क्रिस्ती ह्या जेजूची कूड आनी रगत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जायतीं हांगासरलीं तुमी नेनात. फाटल्या दिसांनी साबार कडेन पयल्या कुंभाराची कार्य जाली. साबार जाणांनी म्हाका आपोवणें दिल्लें आनी हांवें हरेपडी सांगचें पयल्या कुंभारा दीस भुरग्यांक आमी तयार करता. आज तुमचे भितर जेजू येता, आज तुज्या काळजांत रावंक जेजू येता, आज तुज्या कूड म्हळ्यार घरांत रावंक जेजू येता, आज तूं जेजूक सेवताय म्हणून तुमकां हांवें सांगलां ल्हान आसतना. आतां व्हड जाली तुमी ल्हानांक सांगतात कुंभार, पयलो कुंभार मेळटाना वय मू. जेजू आयिल्ल्या उपरांत आमच्या थंय बदलावन जायचे वय मू. नाही, जाकेवाच्या घरा जेजू आयलो, जाकेवा थंय बदलावन जाले न्ही वय मू. मोरी मगदलेनाच्या घरा जेजू आयलो, तिचे थंय बदलावन जाले वय मू. मार्ता मोरयेच्या घरा जेजू आयलो, तांचे थंय. आमचे थंय जेजू सदां येता, कित्याक बदलावन जायना? कित्याक? सूख समजनाकात. आमी चिंता आमी सेवता म्हूण जेजूची कूड, आमी चिंता आमी पियेता म्हूण जेजूचें रगत, पूण हाजो गुंडाळ्याचो अर्थ आमी नेना. म्हाका उगडापें जाल्लें सत जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें म्हळ्यार सत म्हाका उगडापें जाल्लें जेजूच्या उतरां मुखांतर. जुवांवचो वांजेल आनी आवसवारी 1 आनी वळ 14. जुवांवचो वांजेल आवसवारी 1 वळ 14. जॉन चॅप्टर 1 and verse 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. पत्त्याना वास. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. तरी जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें? शब्द मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. जेजू मनशा रूप घेता म्हणल्यार अर्थ शब्द मनीस जाता. शब्दा रुपार आशिल्लो देव मनशा रूप घेता. तरी जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें? सर्गींचें मान्ना म्हळ्यार कितें? समार्याच्या स्त्रीक जेजून म्हळें वय तुमच्या पुर्वजांनी मान्ना केले आनी ते मेले, तुमी सन्ना खातात आनी मरतात वय मू. नाही, त्या सांगा दुकरा मासी खातात आनी मरतात वय मू. पूण जेजू म्हणटा मुझे मांस खाता तो मोरा सोना. तो ससनाक ते जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें? कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो वय मू. जेजून म्हणा कोण म्हाका सत मानता तो. देखून जेजूक सत मानचें म्हळ्यार ताचे उतार स्विकार करचें, ताच्या उतरां प्रमाणे आमी जियोवचें, ताच्या उतराक आमी सत म्हणून मानून घेवन त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडचें. देखून भावा भयणीनो, पूण आमी पळयता हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक म्हळें ताणें वय मू. निमाण्या जेवणार ऐकूना तुमी. घेया ही म्हजी कूड म्हणालो आनी उपरांत ताणें खाल्स घेतली, देवाक अर्घां दिता आसली तांकां वांटली आनी समेस्तांतले पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो हे म्हज्या रागात सल्लो तीर करता तें. समेस मनशां पासत वारयताले हांगा. पूण आमी वाचता
कोरिंथीकांना बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 11:20 ऐका. जेजू कितें म्हणटा ह्या निमाण्या जेवणा विशयांत, ह्या ताणे शिसांसोवें जेवल्ल्या त्या निमाण्या जेवणा विशयांत जेजू कितें म्हणटा. कोरिंथीकांना बरयल्लें पयलें पत्र 11:20. 1 Corinthians chapter 11:26 and the following. कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात आनी हे काल्स पियेतात तितले पावटी सोमयेचे मरण तो एसर तुम्ही परगट करतल्यात. पळयान गे कितले पावटी ते परत परत तुम्ही करतात आणि हे तुम्ही सेवतात आणि पियेतात. सोम्याचे मरण तो येता पर्यंत, सोम्यान केलो त्याग तो येता पर्यंत, सोम्यान केलो सॅक्रिफायस तो येता पर्यंत तुम्ही परगडतात. भावां बहिणीनो, मिसाचें बलिदान जावन आसात. जेजूचो त्याग आनी सॅक्रिफायस परगट करूंक आमी आचार सुनचे आणि ते परत परत आमी आचार सेल्ल्या वरवीं तो उडास काडचो. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर देवाचें उतर सांगता एब्राहिमा बरयल्ल्या पत्रांत 10 आणि वोळ. एब्राहिमा बरयल्ल्या पत्रांत 10 आणि वोळ 1 पोटी ऐका. 3 पोटी वाचत तुम्ही सारखे ऐका. तुम्ही म्हणटात न्ही आमी मिसान दिल्यार अशें जाता, आमी मिसान दिल्यार तशें जाता, आमी मिसान दिल्यार आमचे पदकां बक्षां जातात, आमी मिसान दिल्यार मेल्ल्यांक पदकांच्या बक्षांनी मेळटा, आमी मिसान दिल्यार आनी कितें मागिल्लें मेळटा. आतां सारकें ऐका. देवाचो उतार कितें म्हणटा. एब्राहिमा बरयल्ल्या पत्रांत 10 आणि वोळ 11. 3 पोटी वाच. हर एक याजक दिसपडते आपले मणयारपण चलयता. याजक आपले मणयारपण चलयता. याजक मणयारपण चलोवचें म्हळ्यार तो मिसाचें बलिदान भेटयता. ऐका. आणि परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तो याजक परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. फादर जेरी मीस भेटयतना सदांय भेटयतना तेन्स मीस परत्यान भेटयता. आणि तरी ह्या बलिदानाक पाप करची सकतच ना. खंयच्याय याजकान, खंयच्याय बिस्पान, खंयच्याय पाप साहेबान ह्या संवसारांत आचार सेल्ल्या ह्या भेटयल्ल्या मिसा मुखांतर, बलिदाना मुखांतर तुजी या म्हजी या कोणाची पदकां दोनची या काडून उडोवची सकत ना. हे म्हजें उतार न्ही. परत्यान वाच. याजक दिसपडतो आपले मणयारपण चलयता. हर एक याजक सगळ्या संवसारार सर याजक तांचे दिसपडते मणयारपण चलयतात. आणि परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. परत्यान तिन्स बलिदाना मिसाची बलिदाना भेटयतात. व्हडलें फेस्त संभ्रामीक मीस दाबाची मीस म्हणून भेटयतात. तरी ह्या बलिदानाक पाप करची या बलिदानाक या मिसांक पाप काडची सकतच ना. देखून फटवून पडा नाकात, सुकोन पडा नाकात. खंयच्याय मिसा वरवीं, कितली मिसां दिल्ल्या वरवीं तुमची पदकां दोन वसानात. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिल्लो. एकली अंकवार एक सुरी आसली पिडेस्त बहीण म्हणजे तशी येवन म्हाका म्हजे खातीर इतली मिसां भेटया फादर, मेल्ल्या उपरांत कोणी भेटोवंक आसात की ना म्हणून म्हाका खबर आसची ना आनी दिवंकी कोणी आसची ना. देखून इतली मिसां भेटया फादर म्हणून दितना हांवें तिका सांगलें तूं म्हाका मिसां भेटया म्हणून पयशे दिताय तुज्या मरना उपरांत, ती मेल्ल्या उपरांत तिका मिसां भेटयची म्हणून. तूं मरच्या पयलीं आमूस मेल्यार ती एपटी चिंतूंक पडली. खंय जावन आयलें भाव भयणी. हें पवित्र पुस्तकान ना. ते पवित्र पुस्तकान ना. बदलाक पवित्र पुस्तकान हें आसा जीव आसतना तुजी आनी म्हजी पदकां कशीं दोन वतात म्हणलें सत दाखोवन दिवंक हें बरोवन घालां. देखीन हांवें कितल्या जाणां सांगलां मेल्ल्या उपरांत ताण येवन तुका दोशी नाशे मिसां भेटय. सो मी तुज्या रक्तावरी कुर्साच्या मरणावरी तुज्या पुन्हा जिवंतपणावरी तुवें म्हजे खातीर आनी पदक्यां खातीर रगत वरयल्ल्या वरी खंयच्याय सलवार जायनातल्या आत्म्यातान खोट्या आत्म्यातान अशेंच आत्म्यातान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक कांयच दोशी जायनाशें आमकां तुज्या अमूल्य रक्तान कुर्साच्या मरणावरवीं आनी तुज्या त्यागा साक्रिफिसा वरवीं आमकां भद्रती म्हणजे संरक्षण जोड दी म्हणून मात्र.
कित्याक ते रगत तुजे खातीर म्हजे खातीर कुर्सार ताणें उमकाळून वारयल्लें रगत आमकां सुटका दिता. ते आमी सतमांदीचे मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना सांगा. आणि जीव आसतना जर तर तो भावार्थ तुमकां ना, ती पातयेनी तुमकां ना, जेजून तुज्या खातीर तुज्या पातकां खातीर रगत वारयला म्हण तुवें आनी की स्विकार करूंक नाय. मेल्ल्या उपरांत कितली मिसांत यात, मेल्ल्या उपरांत कितली आनी कितें कातरात, बोकडे कातरात, पाडे कातरात, नांदल व्हडले व्हडले कोंबे कातरात, कांय जायना. आयच्या पयल्या वाचपांत ऐका, आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत आणि आवाजवर 26 ओळ 3 तावन त्या दाळच्या काळार मोइजेच्या काळार एक सल्लो देवान केलो इस्रायल पर्ज सवें. तो सल्लो गट करच्या खातीर मोइजे कितें करता ऐका. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले. पयलें गरजेचें तें देवाचे कायदे ये, देवाची नियमां ही तुमचे खातीर देवान सांगलां अशें तुमी जियेचे म्हण पयलें ताणें सांगलें. आनी लोकांन जेन्ना ओप्पिगी दिली आनी त्या दाळा ताजो गुर्त जावन तो मागीर कितें करता, एक पाटको मारता, रगत वेदीचेर शिंपडयता आनी लोकांचेर शिंपडयता. एक सल्लो जावन ऐका मुखार. आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगिल्ली सर्व उतरां आमी पाळटल्या. आमी पाळटल्या, देवाचे उतार आमी पाळटल्या, देवाचे उपादेश आमी पाळटल्या म्हणल्यार असो गुर्त जावन, एक सल्लो जावन ताणें मुखार कितें केलें, एक वेदी बांदली आनी त्या वेदीचेर कितें केलें ऐका. देखून मोइजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळान एक वेदी बांदली. पळय आनी वेदी बांदली. सर्वेस्पराचे उतार लोकांक दिल्ल्या उपरांत तांणी पाळटा म्हणल्या उपरांत एक वेदी बांदली. आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. वेदी मुखार 12 खांबे 12 कुळयांक एक संकेत जावन ताणें उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. पाड्यांक मारले. मोइजेच्या काळार देवा मदलो आनी लोकां मदलो संबंध थीर करूंक, देवाचे उतर आमी स्विकार केला म्हणून तें रुजू करूंक ताणें पाड्यांक मारले. आनी मोइजेन रक्तांतले अर्धे काडून एका आयदनान घालें आनी उरलेले अर्धे रगत वेदीचेर शिंपडायले. त्या पाडक्यांचे रगत मोइजे घेता, हातीन घेता, अर्धें घेता आनी वेदीचेर शिंपडयता आनी अर्धें घेता लोकांचेर शिंपडयता. काल एक सल्लो देवा मदें आनी मनशा मदें एक करार ಒಪ್ಪಂದ म्हणटा आमी. कशें म्हळ्यार व्हंकल आनी न्हवरो काजार जावच्या पयलें ती एक सल्लो म्हळ्यार करार. अदल बदल करतात, पत्रां मुदी अदल बदल करतात. तशें म्हणटा आमची बाय आसता परच्या 2 हप्त्या पयलें तिच्या पुताचें करार जाल्लें बोशे उडास येता न्ही बाय. अदल बदल ಒಪ್ಪಿಗೆ. पूण ह्या पाडक्याच्या रक्ताक भाव भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सांपावल हेब्रेवांक बरोवन सांगता, कोणाचेंच पाप या पाताक धुवन काडची ह्या बुकसूंची सकत ना. ऐका, आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें आवस्वर 9 हेब्रेवांक बरोवन सांपावल आमकां म्हणटा आवस्वर 9 आनी ओळ 11 तावन ऐका. पूण येदोळस लाभलेल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो. श्रेष्ठ याजक देखून तुम्ही कोणेय सांगा वो याजक तो याजक, ल्हान याजक व्हड याजक, कांय फरक पडना भाव भयणीनो. पूण श्रेष्ठ याजक क्रिस्त आयलो तेन्ना आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. तो मात्र एकलो पवित्र स्थानांत उतरून गेला. हो तंबू मनुष्याच्या हाताने बांधलो नाही. आणि त्या पवित्र स्थानाक म्हणजे तो तंबू पवित्र स्थान मनशांनी केल्ली वेदी न्हय. निजायकी तो हे सृष्टीसूस नाही आणि एकच पावटी भो पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. भो पवित्र स्थान खंयचें तें सांगा पळया. भो पवित्र स्थान मनशांनी केल्ली वेदी न्हय, मनशांनी बांदलेले काही टेम्पल कितें म्हणटात देवाळ न्हय.
भोव पवित्र स्थान कोण खंयसर तो रिगला कोण जेजू खंय ते सरकार आनी खंय त्या पवित्र स्थानात तो एकलो मात्र रिगला ते कोण सरतासतना बोकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत घेऊन नाही बगार आपलेच रगत घेऊन तो भितर सरलो पळय देखून त्या पवित्र स्थानांत हांवें आनी तुवें आमी रिगाचे जाल्यार पाडक्यांचे रगत न्ही बोकड्यांचे रगत न्ही कोंब्यांचे रगत न्ही कोंबयेचे रगती न्ही खंयच्या मनशाचे रगती न्ही आजकाल आमी कितले आयकता ना समजोने वरवीं आज ल्हान नेणट्या भुरग्यांक जिशी मारतात कितल्या जाणांक कांवकार चलयांक जिशी मारन तांचे रगत वरयतात पण खंयचेंय जावं दी तें करचें सुख एक त्या आदारचें सुख मात्र न्ही तुका या म्हाका या हर एकल्याक मनीस जाल्यार हर एकल्याक आमकां केवळ कोणाच्या रक्ता वरवीं सुटका आसा आयका बगार आपलेच रगत घेऊन तो भितर सरलो आणि ससनाक बळटा ती सडवण ताणे आमकां जोड दिली ताच्या रक्ता वरवीं देखून आमी म्हणटा न्ही नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसुम्या कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडवलाय सगळो देखून भाव भयणीन पदजेरीचें रगत वरयल्यार कोणी बचाव जायनात भियेनाकात आनी कोणाचें रगत किरयल्यार कोणी बचाव जायनात तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर कोणे रगत वरयलां कोणे जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली आज तुजो भावार्थ जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या पातकां खातीर रगत वारयल्ल्या वरवीं आमची पातकां भोगसल्यांत आमकां देवा सोवेत आनी एकवटायला म्हणल्यार तुमी पातयेनात जाल्यार तुमी कितें आदारून कितली मिसां भेटोवन कांयच प्रयोजन ना आनी हे मिसाचें बलिदान जावन आसा गुर्तो उगडास त्या करार असो त्या सल्ल्यासो आनी त्या ओप्पंद असो मुखार ऐका बोकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत आणि लासलेले पाडयेचो गोबर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्ल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक जर तो तुमी चिंतात बोकड्यांचे रगत घे या पाडक्यांचो गोबर घे तांकां उलपावन गल्ल्या वरवीं तुमचें अशुद्धपण काडी येता म्हण तुमी पाती येतात वयतर क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती त्या मनजातीच्या रक्ताक आणि पवित्र कथावेन कांयच आयब नासलेली देवाची शेळी जावन जेजूच्या रक्ताक कितली सकत आसा पळया देखून जायत्यांक सांगलां तुमकां आज परतान सांगता सारकें ऐका कोणी कितें मारला कोणी कितें केला कोणी कितें आंगाला गरम कितें रक्ताचे तेंबे पळयल्यात आनी कितें लिंबे घाल ताचेर रगत सणयला आनी काल कुंकुम घाल ताचेर कोणी रगत सणयला कितें तुका माट केला आनी तुका कितें केला आतां ऐका त्या मनजातीच्या रक्ताक तुमी भियेतात वय जाल्यार कोणी कितें केला आनी कितें तुका वायट केला आट केला म्हणून क्रिस्ताच्या रक्ताक कितली सकत आसाची काल मागण्याक आयिल्ल्या पैकी थोड्यान म्हाका बरोवन हाडली थोडी मागणी हांवें सगळ्या मुखार मागणी वाचून सांगून मागलें आनी 2-3 मागण्यांत शेजारच्यांनी आमकां वायट केलां शेजारच्यांनी आमकां माट केलां शेजारच्यांनी आमकां वयार जायनाशें अंगडी कोणी येनाशें हें केलां तें केलां तरी क्रिस्ताचें रगत खंय गेलां देखून हांगा कोणायकी तुमच्या मतींत आसा जर कोणी तुमकां वायट केलां तुमकां बघता तर ह्या घडये जेजूच्या आंवलेक रगतातय तुजें संपूर्ण पदकाचें परीकपण पदकाचें बक्षान आसा म्हूण सत मान जेजूच्या पवित्र आमोलीक रक्ताक आसली सकत या संवसाराच्या खंयच्याच रक्ताक मनशाच्या जावं दी मनजातीच्या जावं दी सुकण्यांच्या जावं दी रक्ताक ना म्हणलें ह्या घडये तूं स्विकार कर आनी पळय कोणें कितें केलां तर त्या वायटांत तिनस संपडातात वैगिनिंग पळया देखून जेजूच्या आमोलीक रक्ता विशयान ते शिकोवन आसा ती एक बऱ्यान ऐका गुंडायन 1.5 वरांची शिकोवन
कितें सकत तू आसा जेच्या आमोले रक्तांत कितें सकत आसा पातकां धुवन काडची मात्र न्ही सर वायट नाश करची सकत मात्र न्ही कोण पळय तुमकां देवा सशी येवंका आड रावला ताका संपूर्ण तरान नाश करून उडोवची सकत त्या पळयत आमोले रक्ताक तुम्ही कितलींय पातकीं जाल्यार एक पोटी सोम्या तुवें म्हजे खातीर रगत वरयलां हांव सत मानता तुज्या रक्ता वरवीं म्हाका तुवें सोडयलां हांव सत मानता म्हजे खातीर तुवें रगत वरयलें परत परत हांव ह्या पळयत मिसाच्या बलिदाना मुखांतर हांव उड आसा काडटा म्हणून तुमी तुमच्या भावार्थान थीर रावा घट रावा कोणाचेंच कंचेंच कसलेंच माट ह्या पेतीसपण तुका ह्या तुज्या घरच्यांक कुटुंबाक कांय करूंक शकचें ना देखून आज कोणाक तुमकां बघता जाल्यार तशें तुमी इतलेंच सांगा हांव कोणें म्हाका वायट केलें तर परत हांव सोम्याचें तें म्हजे खातीर वरयलेलें रगत ह्या पळयत बलिदाना मुखांतर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर आमी परत आपणायता म्हणून तुमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेया पळया कितेंच वायट कितेंच मेळ्ळें कितेंच अशुद्ध तुमचे अशी येवंक तो सोडचो ना देखून जाता एब्राहिम बरयल्या पत्र 10 सोती वळ ऐका एब्राहिम बरयलें पत्र 10 आनी वळ 4 Hebrews chapter 10 and verse 4 कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना ऐकलें गे बैलांच्या रक्ताक बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप म्हणजे पाताक धुवन काडची सकत सकत देखून आमी सांगलें तुमकां भावा भयणीनो इतली मिसां भेटयल्यार म्हजी पातकां धुवन वतात इतली मिसां भेटयल्यार ताची पातकां धुवन वतात ना खाली तूं जीव आसतना तुवें ताका स्विकार केलें तर जेजू जावन आसा करो देव नीज देव एकच देव ती जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची म्हणजे हांव सत मानता देखून म्हज्या पातकांची म्हणजे पातकांच्या बॉक्साने म्हाका जोड दिता म्हणून सत मानलेल्या शिवाय देखून आमी वाचता ताका सत मानता तो नास जावचो ना जो हांव वांजेल आवस्वर 3 आनी वळ 16 जो हांव वांजेल आवस्वर 3 आनी वळ 16 John 3:16 देवाचो उतार कितें म्हणटा ऐका देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो ताका सत मानतल्या कोणाचो नासय ना जावंचा ताका सत मानतल्या जेजू करो देव नीज देव एकच देव म्हणून सत मानतल्या कोणाचो नासय ना जावंच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या पळया न्ही देखून तुमचो भावार्थ घट करा जेजू थंय भावा भयणीनो खंयच्याय पितीसपणांत थंय न्ही खंयच्याय हाचे थंय ताचे थंय हांचे थंय तांचे थंय न्ही जेजून म्हजे खातीर रगत वरयलां देखून हांवें घडलां न्ही तें कांतार तुमी आयकलें जेजू क्रिस्तो मी देवाचे ते शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली अपरा सोसून पातकां बोगसून सोडका आमकां दिली अपरा सोसून पातकां बोगसून सोडका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली देखून ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला म्हणून कशें सतमानचें सांगा ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वरयला म्हणून कशें सतमानचें आयचो वांजेल विसरल्यात न्ही आयचो वांजेल विसरल्यात न्ही परत परत ते आमी उड आसा काडचें कशें कशें पवित्र मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमी उड आसा काडटा सोम्यान म्हजे खातीर रगत वरयला सोम्यान ताकाच कुर्सार भेटयला म्हज्या पातकाच्या बॉक्साने म्हाका ताणें जोड दिला देखून म्हज्या भावार्थांत हांवें घट जावचें तीर जावचें जेजू क्रिस्तो करो सोमी सोडवोनदार म्हणून हांवें स्विकार करचें आनी ताच्या उतरां प्रमाणे जियोवचें हें बलिदान केवळ उगडास मात्र परत परत आमी उड आसा काडटा
देखून साक्रामेंतांतलो पवित्र उंडो उगडास मात्र जेजूच्या मासाचो म्हणजे ताणें ताजें सगळें जिवीत तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर भेटयलां म्हणल्यार असो त्या कळसेंतलो वायन ताणें तुज्या खातीर रगत वारयलां म्हणल्यार असो उगडास. भाव भयणीनो तें चड गरजेचें म्हळ्यार जेजूचेर तुजी पाती आनी तुजो भावार्थ तीर करचो गरजेची. देखून सायच्या वांजलांत आमी वेच्या पयलें एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 10 आनी वळ 10 ते 12 पर्यंत एक फावटी आयका. एब्राहिम बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळ 10 ते 12. Hebrews chapter 10 verses 10 to 11, 10, 11 and 12. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मरेफार आमी पवित्र जाल्या. देखून कोणे जेजू स्वीकार केला, कोणे जेजूक आपणायला, कोण जेजू एकवटला, खरेंच कांयच दुबाव नासतना कोणे जेजूक स्वीकार करना वय म्हजो सोडवणदार, म्हजो सोमी. आमी गोंया रेती दिवंक येताना आमची ती एक बहीण पयल्या दिसा म्हाका इल्ली कुमो करता एक अर्दो गांठो देवाचे उतार दिवन टिचर ती आनी ती देवाचे उतार दितना तिने हरियपटी कितले फावटी ती उसारता. मोनिका म्हणली बहीण म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू. आनी ती तशें म्हणटाना ती म्हणटा वय म्हज्या जेजून. हांव हांगासर आदल्या वर्सा एका कुटुंबा भेट दिवंक गेल्या वेळार ती उतार प्रयाचेकली माय आसा. ती केदाळे टीव्हीच्या देवाचे उतार आयकता. तिच्या दुवेन म्हाका हांगा हरित्रेवच्या तिच्या दुवेन आपयलें मायक तुमकां पळोवंक जाय की फादर तुमी येवन इल्लें मागणें करूंक जाय. फादर म्हणटाना हांवें सांगलें येता म्हणून गेलो आनी हांव येवन आवय भितरल्या कुडांत आसा आनी दुवेन दार काडलें आनी आमी भितर येतना दुवेन म्हळें माय माय कोण आयला पळय, माय कोण आयला पळय म्हणून म्हाका भितर आपोवन व्हरतना तिणें म्हाका पळोवन ती म्हणाली म्हज्या जेजून आज कोणा काडला, म्हज्या जेजून आज कोणा काडला. म्हाका तेणे जेजूचो जागो दिवना. बदला ती कितें म्हणाली म्हज्या जेजून आज कोणाक पेंतेकोस्ताच्या हांगा फेस्ताक 30 जाणां गोंयांत हांव आयिल्लीं. तुमी जाणात 1000 लोकां मदें 30 जाणां गोंयांत हांव आयिल्लीं आनी 10 जाणां बसार आयिल्लीं, 10 जाणां ट्रेनार आयिल्लीं आनी 2 वाहनां करून आनी 2 कुटुंबां आयिल्लीं. आनी कळनासतना ती फाटल्या 3 वर्सांत हांव रोफे टीव्हीचेर देवाचे उतार आयकतात आनी ती म्हणटात गोंयांत जायते येता देवाचे उतार तांच्या गोंयकार भावां भयणी तावन, पूण ती कोणी खंयचे पळयनात, खाली आमचे मात्र प्रोग्राम पळयतात खंय देवाच्या उतराचे. आनी हांगा येवन ती फाटीं गेल्ल्या उपरांत तिणें म्हाका मेसेज धाडल्या ट्रिजा म्हणल्या प्रायवंत भयणीन आनी तिका मागण्यात जेजून म्हळें खंय देवाचे उतार दिवच्या त्या म्हज्या सेवकाचे उतरान तुमी स्वीकार करा कित्याक ताज्या मुखांतर हांव उलयतां आनी म्हजी योजना म्हजी खुशी तुमकां हांव कळीत करतां देखून ताका आयकोंक तुमी सुखा नाकात म्हणून. ह्या भयणीन म्हाका हें धाडल्या मेसेज धाडल्या. तेन्ना म्हाका उडास आयलो बापान पुता विशयान कितें म्हळें सांगा. जॉर्दान न्हंयत पवित्र आत्मान जेजूचेर देंवन आयिल्ल्या वेळार आमी वाचता हो म्हजो मोगाचो पोतू हाका तुमी परतून ताबोर गोड्या रुपांतर जाल्ल्या जेजूक हो म्हजो मोगाचो पूत हाका तुमी वय. देखून हांगाय आमी देवाचे उतार दितना कोणाक तुमी आयकाचे. आमी ताजो ताळो मात्र म्हणावें तुमकां. सुकोणी संवसारांतल्या खंयच्याय मनशांक ताजो स्थानमान ताजो जागो देखून हांवें तुमकां दाखले दिले म्हज्या जेजून आज कोणाक हाडला, म्हजो जेजू. देखून भावा भयणीनो तुका सुटका दिल्या कोणे, तुका सोडवून दिल्या कोणे, तुजे खातीर रगत वारयला कोणे, तुका सगळींची वाट उक्ती केल्या कोणे, तुका बापाची वळख दिल्या कोणे, हांवसो श्रेश्ठ गोवळी म्हणा कोणे. इतले म्हणोनी दाखोवनी सांगोनी बोब मारनी तुमी ताका दिवचो जागो सुकोवन कित्याक हेरांक दितात, कित्याक तुमची पातयेनी भरोसो भावार्थ हेरांचेर ह्या खंयच्याय संवसाराच्या सक्तींचेर दवरतात.
घट जाया बाबार्थांत जेजून तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर रगत वारयला. जेन्ना तूं सत मानताय तुका बाचावी, तुझ्या खातीर हांवें सत मानल्या तुका बाचावी आसा. सांगा. पोर मंगळारा ब्रेस्तार वचूंक जायना म्हणून आमी मंगळारा मागण्याक गेल्ल्या वेळार एका घरा शेजारची जायतीं जाणां उट्टू जालीं. आमकां आपयल्लें एका कुटुंबान, पूण हांव येता म्हूण कळिल्लें सुमार एक 20-25 जाणां उट्टू जालीं. आनी विचारलें हांवें तुमचे पैकी कितलीं जाणां रितीरेक येतात. एकले तरणाटे बहीण म्हणाले हांव येना फादर, म्हजी मम्मी येता, म्हजी माय येता. तुजी माय मा सर्गा गेल्या पुरो, तुवें हेचेर नाका म्हळें. खडक्क जातान दिल्ली म्हाका. आता इतली जाणां तुमी मागण्याक हांव आयलो म्हणून तुमी धांवन आयल्यात, पूण कितलीं जाणां तुमी ते रितीरेक येतात, कितलीं जाणां तुमी शुक्रारच्या मागण्याक येतात. तूं म्हणटा मान येता. हांगा जायतीं जाणां तुमी देंत म्हणटात आज हांव वचना, तुवें गेल्यार पुरो. तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या भावार्थांत जेजूक सत मानलेल्या वरी जेजून श्रेष्ठ ह्या जगान तुजे खातीर म्हज्या खातीर रगत वारोवन कुसार मरोन बापा सवय तुका आनी म्हाका आमचो संबंध जोडून दिल्ल्या वरवीं दाखोवंक आमकां विसलां जावं पुरो. पूण सत मानचे कोणे, स्विकार करीचे कोणे सांगा. देखून हांवें सांगलें भाव भयणीनो तुज्या आत्म्याची बाचावी तुवें जोडल्या वय तर तुज्या भावाच्या ह्या गोवाची आत्म्याची बाचावी जोडच्या खातीर तांकां हें कळया दाखया. बायलेन कितल्योय रिती रकन कितलीय मागणी कर गोवाक बाचावी मेळना हे नाकात. ह्या आवय बापायन कितल्योय रिती रकन कितलेय देवाचे उतार आयकोन जेजूक वळख काडल्या वरी भुरग्यांक बाचावी मेळना हे नाकात. ते तांच्या भुरग्यांनी स्विकार करीचे. देखून तुमच्या भुरग्यांक खाली पयलो कुमगार दिल्ल्या सक्षना जेजूच्या तांकां पातयेन उब जाल्या की हांवें सांगलें तुमकां त्या दीस जेजू तुमच्या थंय आयला जाल्यार तांचे बदलावन आसाचे वय मू. पूण ना, कित्याक ना म्हळ्यार खरो अर्थ तुवें आनी हांवें तांकां दिवंक ना. खरेंच तुज्या भुरग्यांनी जेजूक आपणावचें म्हळ्यार खरो देव नीज देव एकच देव रचना पोसना जीवदाता सोडवंदार बुजोवंदार काकुलदार पदवेदार नितीदार देव एकलोच जेजू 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 सुकोणी तुजो भावार्थ भरोसो पातयेनी खंयच्या सांताच्या सांतिनेचेर सुकोणी आनी कोणाचेर सुकोणी संवसाराच्या खंयच्याय मनशाचेर दवरूंक ना. आनी त्या दाळ आमी म्हणयेत आमी सोम्या सोम्या एकवटल्या. ताजे उतार आमी सत म्हणून मानून घेता देखून सोम्या सोम्या आमी एकवटल्या. ताजे तावन आमकां कोणूच विंगड करूंक सोकसो ना. तो जाता दाखवाल आमी जाता पांटे म्हळ्यार अर्थ तो. देखून ताचे मास खावचें म्हळ्यार ताचे उतार स्विकार करून सोम्याक आमी संपूर्ण तरान स्विकार करून ताजे सवय एकवटचें आत्मीक रितीन. ताजे रगत पिवचें म्हळ्यार ताणें आमकां बसयलेलें तें जिवीत जोडचें. कित्याक म्हळ्यार रक्तांत आसा जीव. लेविटिकस चॅप्टर 17 and verse 11 लेवी शास्त्रांत आमी वाचता. लेविटिकस चॅप्टर 17 and verse 11 लेवी शास्त्रांत ऐका 17वा वस्वर आनी 11वी वड. कित्या कुडीचो जीव रक्तान आसा. ऐकालें तुमी. तरी सोम्याचे रगत पिवचें म्हळ्यार आमी हांगा मिसा वेळार सांकेतीक रितीन या कितें म्हणटात गुर्त जावन वायन पेटोवन पळय वायनान बुडोवन दितात ते न्हय भाव भयणीन. तेका उडासाक मात जेजूचे रगत तुवें आनी हांवें सेवचें म्हळ्यार रक्तांत आसा जीव जिवीत. जेजूचें जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणावचें. हांवें जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान दिवंक. हांव सत वाट आनी जिवीत जेजूचें जिवीत आमी आमचें जिवीत करचें. त्या दाळा तो पवित्र स्थानार म्हणजे ससनाच्या ससनाक त्या वेदीचेर तो सिंहासनाचेर बसून आसा. खंयची ती वेदी सर्गाराजार आमी प्रवेश जाता. ताजें जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणायलेल्या वेळार ताजें उतार तुवें आनी हांवें आमी मास जावन खावन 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 आत्म्याची घट आत्म्याची भलायकी आमी जोडलेल्या वेळार देखून जेजूचें मास जावन आसा देवाचें उतार जेजूचो जीव या जावन आसा या देवाचें रगत जावन आसा ताणें आमकां जोडून दिल्लें जिवीत पवित्र आत्म्या रुपार.
देखून भाव बहिणीनो, आज ज्यूच्या कुडी रक्ताचे फेस्त आम्ही आचारशीत असताना सांकेतिक रीतीन आम्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार तो उगडास काडटा, पण मिसाचे बलिदान सदां आम्ही भेटयता. देखून ज्यूच्या कुडी रक्ताचे फेस्त सदांय जायचंय, पण आज प्रत्येक तरण गुंडायन आम्ही समजून घेचंय, ताचे उतार आम्ही स्वीकार केल्ल्या वरवीं आणि ताणे बसवलेलो तो पवित्रत्व आम्ही जोडलेल्या वरवीं ताच्या कुडी सवे ताच्या रक्ता सवे आम्ही एकवटता, म्हणजे जेजू सवे आम्ही एकवटून आम्ही जेजून आमकां बसयल्लें जिवीत जोडटा, म्हणजे ससनाच्या ससनाक ताचे सवे आम्ही जियेता. हें सत मानून घेवया आणि चड आनी चड देवाचें उतर आयकून आमी चड आनी चड जेजूक लागीं सरया. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमची बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें, तुमच्या हरेकल्याच्या हरेका गरजा त्या सवा मागण्या सवें, तुमच्या त्याग आनी साक्रिफायसा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभाच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या भोवमोगळा बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान आमच्या पातकां खातीर भेटयलेलें तें बलिदान आमी परत उगडासाक हाडटा आणि आमच्या खातीर रगत वारोवन कुर्सार मरण ताका सत मानतले आमकां आमच्या पातकाचें बक्षाने जोड देवन हे दीस तुझ्या महिमेंत भागीदार जावंक ताणें वाट उक्ती केल्या, तर हांगासरल्या आम्हा सर्वांक आनी तशेंच हेरांक हें उतार सत म्हणलें जाणां जावन आमी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या बलिदाना मुखांत तुजे सरशी येवंक तूं आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमच्या सोबे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वताई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय, पातकांतले आमकां सोडून त्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव खामरीच्या उदारीत आनी कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कस मरान सोंसलें आनी मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर सर्व आनी संसार बदला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक पळयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पसत्ती समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाचें मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें तुमी म्हजो उगडासा करात. भवार्थाचो गोट परगटुया. जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवित सोडून सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कोण रगत चवतला मा सर्वांक तुझ्या पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्राक्य प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पयस उगडास कर. बेनेडिक्ट सळ आमच्या भगन बापा सर गोळी बापा ह्या जाका मन्यारां सेवकांक तुजे उतार परगट करतल्यांक आनी त्या सतमंतल्यांक तूं तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेला त्या सर आमच्या भावा भयणींची तुका आकृत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तान तुजे परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार म्हळे देवाच म्हाज्या संगाती भगवान दनदुतान सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातखां बगस आनी आमकां तोताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस प्रास वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय दादोसकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोदीन सर पातकांतलीं तूं सुटय आनी सर आखांतांतलीं तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस बाबार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती देन एक वडान सांबाळ. तुमची त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे एकामेका आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वता. ती आमचे जत्त्यानी खेळसडीन जावं पूण तुका सत मानलेल्या वरी आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी आमकां लाभूं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या खास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. काळसा तुये धनिया बिडरांक्याये तुझ्या मासां पोसोन तुये तुझ्या रक्तान सोडून तुये
तुझ्या मांसान पोसून तू ये, तुझ्या रक्तान सोडून तू ये. प्रार्थूया. सर्गींच्या मोगळा बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्तांत आम्ही तुझी भुरगीं एकवटल्या आणि ताणे बसयलेले ते जिवेत तुझे उतार स्वीकार केल्ल्या वरवीं आमी जोडला. तर सदांच सहकार्या भावार्थान तुका सत मानून तुझे सवय तुझ्या एकवटान जिवंक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या ह्या पवित्र जेवणा मुखांतर तू आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो, तुमच्या सव्वे आसो, आणि सोपत वेदार देव बापूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबात असलेल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.